In a bold and strategic response to the Pahalgam terror attack, India launched Operation Sindoor, targeting and destroying 9 terrorist camps across the line of control. The Defense Ministry emphasized that the mission was focused, measured, and non-escalatory, with no harm to civilian or military infrastructure. Herald Media asked people their views. Do you think India has set an example for other countries in fighting terrorism by crossing into Pakistan and destroying terrorist camps? Today early morning when I woke up, I got the news that India has retaliated or responded to the attack that recently some terrorists had taken away our innocent civilian lives. And today by India crossing into the territories of the opposite nation, that is Pakistan, and responding to them in their own land at our given time and date and places to be attacked, India has really set an example that we mean business when it comes to the civilian lives of Indians. India has also sent a clear-cut message that come what may, however the powerful nation may stand by such a country who are supporting terrorism, that we will not maybe retaliate or react, but we will respond in a very calculative manner, in a precision manner. आज भारतीय सेनेन जे पराक्रमी कार्य केले सिंदूर हे ऑपरेशन करून पाकिस्तान ऑक्युपायड काश्मीराचेर बॉम्बार्ड करून जे टेररिस्टांचो खात्मो केलो, जे टेररिस्टांचे अड्डे उद्ध्वस्त केले, ताचे खातीर पयले म्हणजे भारतीय सेनेचे अभिनंदन. आज एक भारतीय म्हणून आमकां एक प्राउड फिलिंग आसा. आम आदमी पार्टी पक्षातर्फे म्हजे तर्फे हांव आज आमच्या सेनेचे अभिनंदन करता. पाकिस्तान ऑक्युपायड काश्मीर जे आसा ते म्हाका दिसता परत घेवपाचो वेळ आयिल्लो आसा आनी भारत सरकार, भारतीय सेना आनी आमी सगळ्यांनी मिळून एक प्रयत्न करपाक जाय हे पाकिस्तान ऑक्युपायड काश्मीर परत घेवपाचो. अखंड भारत जो आशिल्लो आमचो तो अखंड भारत परत आसा तसो करपाक जाय आनी हो आज तर म्हाका दिसता आज वेळ आयिल्लो आसा. आमच्या भारतीय धर्तीचेर खंयच्याच वटेंतल्यान टेररिस्ट आसा ताचो नायनाट जावपाक जाय. तांकां आमच्या धर्तीर 1% सुद्दां रायट उरपाक जायना आनी सोदून काडून तांकां तांचो खात्मो करपाक जाय. तरच भारत फुडें सरतलो. जय हिंद. फाटल्या दिसांनी काश्मीरान पहलगाम गांवांत टेररिस्ट अटॅक जालो आनी त्या टेररिस्ट अटॅकान आमच्या इनोसेंट लोकांचो जीव काडलो आनी तेकाच काउंटर करपाक राती आमच्या इंडियन गव्हर्मेंट with coordination of our armed forces, Indian Army, Indian Air Force and Indian Navy, तेचेर काउंटर अटॅक करून जी टेररिस्ट कॅम्पां आसली पळय ती ब्लो आउट करून आयज आमच्या सोबे मादार हाडून दाखयले आनी हांव आनी आमी सगळे एप्रिशिएट करतात ह्या मुवाक. काल आम्ही जसे पळयले की पाकिस्तानान 9 जाग्याचेर भारतान स्ट्रायक्स केल्ले आसा आनी जे पहलगाम अटॅक जाल्या नंतर आमचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी आसत किंवा आमचे देशाचे गृहमंत्री अमित शाह आसत, हे वारंवार सांगत आयले की पाकिस्तानाचो ह्या अटॅकान हात आसा आनी ताजो जो बदलो आसा तो भारत देश घेतलो. आनी काल त्या प्रमाणे आमी पळयले की 9 जाग्याचेर स्ट्रायक्स करून जे स्पेशली टेरर ऑर्गनायझेशन्स आसा ते जैश ए मोहम्मद आसत किंवा लष्कर ए तोयबा आसत, तर अशी जी म्हणजे वेल नोन टेररिस्ट ऑर्गनायझेशन्स आसात तांची हेडक्वॉर्टर्स आसत, ट्रेनिंग ग्राउंड्स आसत, तर अशी 9 स्पेसिफीक टेरर कॅम्प्स सोदून ताजेर अटॅक करून काल तांणी ते डेमोलिश केल्ले आसा. आनी म्हाका दिसता एक मेसेज क्लियर आसा की भारत देशाचेर तुमी जर अटॅक करतले जाल्यार ताजें उत्तर ताज्या परस दुप्पटीन मेळटलें आनी हातून काल एक सिद्ध जाला.